Kau din basuya
भाव भयणानो, ही परब आयच्या दिसाची समारंभता आल्बर्ट फेर्नांदीस आनी तांचो कुटुंब आनी रेमिजो फेर्नांदीस आनी तांचो कुटुंब, तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया आनी देवाची बरेपणां तांणी अणभवल्यार पुरो म्हूण. तशेंच आयज नोलन आफोन्सो आपलो जल्माचो दीस मनयता, ताचे पासत आमी मागुया. आनी ह्या मिसा भेटेन आमी ह्या वाड्या पासत केरीत भाशेन मागुया. ह्या वाड्यान देवाची कृपा वसूं आनी भावपणाच्या नात्यान सगल्यांनी एकामेकाच्या हातान हात घालून फुडें सरूं. बापाची आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. कोस त्रास जिविताच्या पयण्याचो एक वांटो. कसलेंय बरें फळ मेळटलें जाल्यार कोश्टा विरीत तो मेळना, आनी सोंपेपणी मेळ्ळो जाल्यार लेगून तातूंतले ओगली कुशलकाय मेळना. असलेच कोस दोग जेजून आमचे खातीर सोंसले. ताचे कुर्साच्या मरना वरवीं आमकां सुटका मेळ्ळी आनी ताचें पुनर्जिवंतपण आमचें जैत. आयज हे कुर्सा वरवीं मेलोल्या जैतांची आमी परब संबोरूंक आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जिवितांतले कुरीस व्हरूंक आमकां पाव जेजू. तो जिवितान येताय ते कोश्टांक आडकोळीन वेळार निराशी जायनासतना, भावार्थ हालोवंक दिनासतना आनी भिरांतीन कापे नासतना जेजूची देख घेवंक आनी ताचें आसणें आमचें सोवें अणभवूंक जिवितांतले कुरीस उबारूंक आमकां बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आमच्या ह्या वाड्यांत जियेतल्या सगल्या कुटुंबांक तशेंच परदेसांत वावत करतल्यांक आमच्या भाव भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद पवित्र क्रुसाचे मोजोतीन मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमी परब ह्या वाड्यान समारंभ आसतना आमचो हेतू एकूच जावन ह्या वाड्या मदें एकवट, ह्या वाड्यांत जेजूचें बरेपण आनी एकामेकाचें सौभागेलीपणान वाडूंक आनी जिवंक. आनी अशें करता आसतना जिवितान कसलेय कुरीस आयल्यार पासून आमी सगल्यांनी एकठांय जावन बरोबर ह्या कुर्सांक वेंग मारूंक आमकांच तूं पाव जेजू म्हूण उलो मारूंक आमकां तांक मागुया. आनी आमी हे पवित्र मिसाची भेट समारंभ आसतना आमची पातकां ओळखून घेवन सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून बापा लागीं बोगसणी मागुया. सगळी सांगाता म्हणुया. सौर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
शांती बऱ्या मनाच्या मनशान संवसारी सर्वेस्परा देव सुर्गीच्या राया सुरपूत वेदा देवा बापा आम्ही तुका वाकांता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा देता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका दिन वाजता सोम्या एकल्यात सोडीत पुता जेजू क्रिस्त सोम्या देवाची शिडी बापाच्या पुता तू संसाराचे पाप काटा संसाराचे पाप काटा आमची मागणी ऐकून घे तू बापाच्या उजव्याक बसला आमची कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्त एकलो असतो पवित्र एकलो असतो सोमीत एकलो असतो मोहतो प्रार्थूया सोरपोदवेदार देवा मनशा कुळाची सोडवण करचे खातीर तुझे एकल्याच जोणीत पुतान कुर्साचे कोश्ट मरण सोंसचे म्हूण तुजी खुशी जाली आमी ताचो गुट्या संवसारांत वळखता ती स्वर्गार सोडवणीचे इनाम जोडूंक पावो म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना दोर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप तोरासा थावन तारवार बसून आमी नीट सामोस रास्तियेक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगा थावन आमी फिलिपीक पावल्या हें मासिदोनिया प्रांताचें मुखेल शार आनी रोमकारांचो एक जोमो थंय रावतालो ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सोणवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नोदीशी गेल्या कित्याक ती मागणी करची सुवात म्हूण आमी आयकलें आमी थंय बसल्या आनी जमातीक आयलेल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या आमकां आयकतल्या मदें
तियातिरा नगरांतली लिडिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची खोरी भोगतीन. जांबळ्या रंगाच्या लुगटाचो ती धंदो करी. पावलू सांगतालो तें आयकूंक सोमियान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें, हांव खरेपणी सोमयाचेर विस्वास ठेवता म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार आमगेर रावूंक येयात आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्ताचे सोबेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायेलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत धुवो आनंदान उल्हासूं. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोक्त संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडूं. देवा मुखार सोरपोटू ताची स्तुती करूं. तांच्या ओठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी वडवीक. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. उद्गार. बापासून निवसता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजेशी साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जुवां परमणे शुभ वर्तमान जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरीं पाठयतलो तो शारोती म्हणजे बापासून निपजता तो स्वताचो आत्मो जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भक्ती करता म्हूण समजतलो आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतूच
हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलोल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावंक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. सोमयाचे शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमी सगल्यो उमेदीन आनी खुशालकायेन बरोवन ह्या वाड्यान पवित्र कुर्साची परब समारंभाव. आनी दर वर्सा आमी ही परब खुशालकायेन समारंभाव, कित्याक हे परबे वरवीं आमी सगळीं आनीक एक पावट नव्यान एकठांय जाता. आनी हे परबेचो शेवट जेन्ना आमी वाड्या वाड्यांनी खेरीत भाशेन मिसाची भेट समारंभाव, हे परबेचो शेवट तोच जावंक जाय की आमी आमचे मदें देवाचें बरेपण नव्यान हाडूंक. हे परबे उद्देशी आमी आमचे मदें तुटलेले संबंद आसात ते नवे करूंक आनी आमी देवाक अदीक आनी अदीक लागीं सरूंक वावरूंक. भाव भयणांनो, हे परबेचो शेवट. आनीक हीच कल्पना आमच्या मनान धरून आमी देवाच्या उतराचेर थोडोसो नियाळ करूया. जेजू कुर्सार मेलो आनी जेजूचो कुरीस जावन आसा एक सोडवणीची खुणा. आनी जेजूच्या कुर्सांत आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. आनी बाबा भयणांनो, जेजू कुर्सार मरून पुनरुज्जीवन जावन जें कितें शिसांनी ताचे कडल्यान शिकलें, जें कितें तांणी आपणायलें, तेंच तांणी वचून सगळ्या संवसाराक सांगलें. आनी जेजूची आज्ञा, वचात सगळे संवसाराक वचात आनी म्हजे सगळ्यांक शीस करात. बावतिज्म दिवन, पवित्र स्नान दिवन तांकां शीस करात. आनी हीच आज्ञा शीस काळजान धरून गांवां गांवांनी देसा देसांनी वचून परगटूंक लागले. आयच्या पयल्या वाचपान बाबा भयणांनो, आमकां शीस मासेदोनियान पावल्यात ताची खबर मेळटा. खरें म्हळ्यार शीस आजयेंत येवंक सोदताले, पूण पवित्र आत्म्यान तांकां सुचयलें ना, तुमी आजयेंत वचूं नाकात. आनी तांकां एका दर्शनान मासेदोनियांसान कोण आपयता तो दिसलो आनी ते मासेदोनियाक आयले. आनी मासेदोनियांक आयले तेन्ना बाबा भयणांनो, जायतो देवाचो वावर मासेदोनियान जालो. जायत्या जाणांनी आपली काळजां बदललीं, जायत्या जाणांनी जेजूक आपणायलो आनी क्रिस्तांवां जालीं. आयज आमकां खेरीत भाशेन एक खबर मेळटा एके उस्तोरेची, आनी त्या उस्तोरेचें नांव लिडिया. आनी लिडिया म्हणटा ती देवांक बसपी. ग्रीकाक बाबा भयणांनो जायते देव आसात आनी ती देवांक बसपी ती, पूण एकूच देव कोण तो तिका खबर नासलो काय. आनी जेन्ना न्हंयचे देगेर ती प्रार्थना करताली, मागणें करताली, तेन्ना पावलू आनी दुसरे थंयसर पावले आनी तांणी तांकां जेजूची खबर सांगली आनी तांणी जेजूक मानून घेतलो. आनी लिडियान आपलें काळीज सोमयांक उक्तें केलें. बाबा भयणांनो, तिका जेन्ना देवाचें उतर पावलें की जेजू सोमी म्हूण आनी तो एकलोच देव म्हूण आनी ताचेच वरवीं आमकां सोडवण मेळटा म्हूण तिणें हें सोत मानून घेतलें. शी ओपन्ड हर हार्ट टू क्रायस्ट, टू द वर्ड ऑफ गॉड. आनी बाबा भयणांनो, ती बेश्टी सादी अस्तोरी न्हय, ती वेपार धंदो करता तसली अस्तोरी, नांव आसलेली अस्तोरी, दुडू आसलेली अस्तोरी. आनी अस्तोरी मानून घेता जेजूक आपल्या जिवितान आनी जेजूक आपणायता. आनी ह्या पासत ती तांकां सांगता, हांव खरेपणी सोम्याचेर विस्वास ठेवता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक येयात.
भावा भयणानो, जेजूक तिणें अणभवलो, तिणें आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान मेळ्ळें, पवित्र आत्मेचें देणें तांकां मेळ्ळें आनी ह्या पवित्र आत्म्याची खुशालकाय आपल्या जिवितांत ती अणभवता आसतना ती शिसांक अशें म्हणटात, हांवें खरेपणी सोम्याचेर विस्वास ठेवला म्हूण तुमी मानून घेता जाल्यार आमगेर रावूंक यात. भावा भयणानो, ती शिसांक आपणागेर आपयतात, म्हळ्यार एके भाशेन देवाचे आसणे आपणाच्या गोराब्यांत आपयतात, आमगेर रावूंक यात. आनी बाबा भयणानो, हे शीस ती नेट करता म्हूण तांगेर गेले. लिडिया पयलेच पावटी जेजूचें उतर आयकता, जेजूची खबर आयकता, पयलेच पावटी देवाक, एकाच देवाक आपल्या काळजान स्वागत करता आनी हें उतर आयकले उपरांत आपलें आख्खें जिवीत आनी कुटुंबाचें जिवीत बदलता. बाबा भयणानो, आमकां विचारूंक जाय, आमी देवाचें उतर आयकलां न्हय? आमी जल्मा पडटी आमकां देवाचें उतर आमच्या कानार पडलां न्हय? आमी आमचें जिवीत बदललां काय? आमी तो आमचो एकलोच सोमी म्हूण खरेपणी मानून घेतलां काय? आनी बाबा भयणानो, आमी जरी तर तें केलां जाल्यार देव आमचे बरोबर आसा आनी आमी जरी तर करूंक ना जाल्यार ही परब आमकां आयज नव्यान उगडास करता. एकाच देवाक आमी मानून घेवं. जेजू आमचो सोमी आनी तोच सोडवणदार, ताचेच वरवीं आमकां सोडवण मेळटा हें सोत आमी जाणून घेवंक आमकां आपयता. दुसरी वस्त आमी पळयता, ती शिसांक आपणागेर रावंक आपयता. भावा भयणानो, आमी दुसऱ्यांक स्वागत करता काय? दुसऱ्यांक आमच्या पंगडान सोंपेपणी आमी घेता काय? गोराब्यान सोडूच. दुसरी जेन्ना आमच्या पंगडांत येवंक सोदतात तेन्ना आमी उक्त्या मनान तांकां स्वागत करता काय? लिडियान म्हणलें, सोम्याचेर हांवें बाबाट दवरला म्हूण तुमी खरेंच सोत मानता जाल्यार आमगेर रावंक यात, म्हणल्यार आमकां तुमचें बरेंपण आनीक दियात. आनी बाबा भयणानो, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक स्वागत करता आनी देवाच्या नांवान जेन्ना आमी दुसऱ्यांक घेता तेन्ना बाबा भयणानो, आमी आमचेर देवाचें बेसांव मागता. आदल्या कोरारांत आमी वाचता बाबा भयणानो, कोणूय तर वाटसूर मनीस जेवणाच्या वेळार पावलो जाल्यार ती केन्नाच ताका उपाशी धाडिनासली. कित्याक ती सजमताली, घोडे तांच्या नांवान देव आमगेर आयला. आनी हाका लागून आमी पळयता, जेन्ना आब्राम त्या आटेन पासा जातालो तेन्ना विधवेन म्हणलें, यो आमगेर यो आनी हांव तुका जेवण वाडटा. आनी बाबा भयणानो, तिका देवाची बेसांवां तिच्या गोराब्याचेर पडली. दुसरे सुवातेर बाबा भयणानो, शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता आनी म्हणटा, ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले, म्हज्या नांवा खातीर ते तुमकां भायर आयतले, ते तुमकां पयस करतले. आनीक ते तुमकां पयस करता तेन्ना भायर येतात तेन्ना भियेनाकात, कित्याक हांव तुमचे सांगाता आसा. तांणी पयलो म्हाका भायर आयला आनी म्हाका भायर आयला म्हणटूच तुमकांय ते भायर आयतले, पूण भियेनाकात, कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसा. बाबा भयणानो, आमी क्रिस्तांव कशी काळजीदार जावंक जेजू आमकां शिकयता. आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेता आसतना सोबार तरेचें वायट येवंक जाता आनी वायट येता. सोबार तरेचे चॅलेंजीस आमकां मेळटात आनी अदीक करून ह्या आधुनीक काळार आमच्या गोंयांतूच बाबा भयणानो, आमी दिसा दिसपट्टी आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें आड आयिल्लें आमकां आयकूंक येता. कोण ना कोण आमचेर आड उलयता ते आमी आयकता. कोण ना कोण आमकां मेकळी करूंक कोत्तात, आमकां भायर रावंक कोत्तात ते आमी जाणो. आनी जेजू म्हणटा, ते तुमकां भायर आयतले, पूण भियेनाकात, कित्याक हांव तुमचे सांगाती आसा. आनी जेजू आमचे सांगाता आसा, तो आमकां पवित्र आत्मो दिता आनी हो शारोती जो ताणें आमकां दिला तो आमकां सोडिना.
ह्या पासत बाबा भयणानो जेजू उगडास करता आनी म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसा, म्हजो आत्मो तुमच्या सांगाता आसा. ह्या पासत भियेनाकात. तुमकां भायर आयलीं जाल्यार पासून हांव तुमचे बरोबर आसा. बाबा भयणानो केदें व्हडलें आस्वासन आमकां की देव म्हज्या सांगाता आसा. आमच्या जिविताच्या सगळ्या आल उपद्रे मदें हें सोत जरी तो हांवें आनी तुवें मानून घेतलें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. देव म्हज्या सांगाता आसा. आयच्या मिसाचो विशय आमी वेंचून काडला तो आमच्या कुर्सांनी तूं आमकां पाव सायबा. आमचे सोबार तरेचे कुरीस येतात, भलायकेचे कुरीस. आमची भुरगीं आयकोनात तसले कुरीस. आमच्या घोराब्यांनी झगडीं झुजां जातात ते कुरीस. आमचे मदें समजिकाय येनात तसले कुरीस. शेजाऱ्या मदें वायटपण येता ते कुरीस. आमकां आमचो भावार्थ जियोंक अवघडय जाता तसले कुरीस. तरेतरेचे कुरीस. आनी ह्या तरेतरेच्या कुर्सा मध्ये जेजू आमकां आस्वासन दिता आनी म्हणटा हांव तुमच्या सांगाता आसा. आनी बाबा भयणानो जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण जाणो जावन आमी ताका आमच्या काळजांतान उलो मारची गरज. सायबा आमचेर हें वादळ माळ आयलां, तूं आमचे बरोबर राव, आमकां फाव. आनी जेजू आमच्या सांगाता आसा. जेजू बाबा भयणानो आमकां सोडिना. जेजू आमकां आमच्या सांगाता आसा. गरज आसा आमी ओळखून घेवंक तो म्हज्या सांगाता आसा. जशें शिसांक घडलें जेन्ना ते वादळ मळाक सांपडले तेन्ना शीस बॉब करूंक लागले आनी म्हणूंक लागले जेजू इतलें वादळ मळ जाता आनी तुका आमचें कांयच पडून वचूंक ना. शिसांचें मौन घुस्पलें कित्याक तांकां दिसलें जेजू तांचे बरोबर ना. पूण खरें म्हणल्यार बाबा भयणानो जेजू थंयसर आसा आनी ह्या पासो जेजू उठ्ठा आनी म्हणटा थंड जा, शांत जा आनी सगळें मोड वादळ थंड जाता. बाबा भयणानो आमी ही कुर्साची परब समारंभ आसतना आमच्या जिवितांतले सगळें बरें वायट आसा तें जेजूच्या हातान आनीक एक पावट घालुया. आमच्या जिवितांत जें कितें आमकां अवघड लागता तें जेजूच्या कुर्सा मुळीं दवरुया. जें कितें आमकां समजूंक आमकां अवघड जाता ताची समजिकाय आमकां पवित्र आत्म्या उदेशीन दी म्हूण मागुया. आनी आमच्या वाड्यांत आमी भावपण सांबाळूंक, आमच्या वाड्यांत आमी प्रितीमोग सांबाळूंक, आमच्या वाड्यांत आमी एकवट सांबाळूंक आनी आमचे मदें आसा ती कफुजां दुस्वास आमी पयस करूंक. त्याच जेजूचो आदार ह्या मिसा भेटीन आमकां सगळ्यांक आमी मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमची कांय मागणी ह्या वेळार बापाच्या हातान घालुया. खुशे मनान आमचे खातीर जेजून व्हड देव केलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले संवसारी जिवीत त्याग करून आपले हाताकाल आसलोले पोरजे सोवे कुर्साची मोत आनी जेजूचो मोग रिगून तांचो भावात वाडूंक प्रयत्न केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जिविताचे सोयम आनी ताचो ओंद आपल्या मनान दवरूंक आपले पोजिसांवाचे बोल दवरिनासतना समाजाच्या हिता खातीर प्रमाणीकपणान आनी ल्हान विकायेन वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजून विंगलेपण सोंसले फकत आमचे पातकांतली आमकां सोडूंक
समाजान विविध तरेचे वेगळेपण आनी पोजोतपण भितर सरलोले आमी पळयतात. असले आनी हे तरेच्या पातकान जियेतल्यांनी आपले जिवीत नवसरूंक बरे आनी नितळ निर्मल जिविताचे चाल आपणावंक तांकां बापाची बोल मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या जिवितान वयर सकल जाता आनी अवघडांचे लारां मारतात तेन्ना आमी भियेतांव, घाबरतांव, देवाक शिंतांव आनी आमचो भावात लेगून हालोंक लागता. असल्या वेळार जेजूचे वळवळे आमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक तांकांच आमचो धीर आदार आनी बोरवासो सोजमून आमचे फुडलीं पावलां मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याचे गोठाय मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. थोडो वेळ ओगीच रावून आमी ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या लोकां पासत मागुया. थोडीं आमचीं भावां भयणां घोडी दुयेंत आसात, थोडीं एकसुरी आसात, थोडीं परदेसांत आसात, हांगा वावर करतलीं आसात. आमचीं भुरगीं, आमचो वावर धंदो सगळ्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्गींच्या बापा, ही आमची खालती मागणी तुज्या हातान आमी घाल्यान तितून दोयेन स्विकार कर म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो. सोरो जेजूच्या मासा आनी रोखताची कुणां आमचे पासत जोरोयलेली, गायाल जालोली, खुर्सार रुमकायलोली कूड आमी पातकांतली धुवन काडूंक वावुरलेलें रोगोत. ह्या वेळार ही दानां जेजूच्या कोश्टा मिरमिऱ्यांची खुणां कशीं भेटयताना तातूंत आमी आमच्या गांवच्या दर एका वांगड्याची कोश्ट, प्रोश्ट, आडकोळी, दुयेंस पिडा मिसळ करूंक व्हडा बावार्थान बापाक भेटोवया. गायन गावया C16 दोपाचो सोसो परमोळ.
म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या मनातले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा, कुर्साचे वेदीचेर सगळ्या संवसाराचे अपराध धुवन काडलेलें बलिदान आमकां सर्व अपराधांतली नितळ करूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर्व कळ्यांनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखातावन मरण उपजल्लें, रुखातावन जिवीत उपजचें, रुखा वरवीं जैतिवंत जाल्ल्याचो रुखा वरवीं भस्म जावचो. ताचे उदेशी देवदूत तुजी महिमा वाखणटात. बळवण तुका नमस्कार करतात. सुक्त्यो कडकडटात. स्वर्ग आनी सर्गीच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीन संतोशान सांगाती आराधन करतात. तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळून खावतीकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दाणां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. कश्मरण सुसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो, तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेर आमचे गवंडी बापा, सिमिया आमचे आदारी गवंडी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलोले बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनरुज्जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो पोती, भाग्यवंत दोरमुदता आनी सौर्व गाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोदवेदार बापा सोरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळये पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. Chris Prasada Velar Kain Gavia R10 Jesu Bashin. लोक भायर आसात आनी भायरूच रावचें. कुमन्यांक घेवन भायर येतलो.
अशी हवी Jesu başı aşı bana İsmuci pardona Jesu başı Zamci havi Disa disa Kina kina Kantevo Murtaci Mocha mona citadana Jesu başı aşı havi Jesu başı aşı bana İsmuci pardona Jesu başı aşı havi Uludana Baburdana Jesu başı aşı bana İsmuci pardona Kalismuci Devorkoshi Mocha Mogar Devakati Chinnadoshi Samnamochi Sorgatria Soryagati Jesu başı aşı havi Uludana Baburdana Jesu başı aşı bana İsmuci pardona Jesu başı aşı havi Uludana Baburdana Jesu başı aşı bana İsmuci pardona Mocha Boga Jesu başı Mocha Deva Zamci havi Tuce kushi Moche kushi Duce skushi koche dove Jesu başı aşı havi Uludana Baburdana Jesu başı aşı bana İsmuci pardona प्रार्थूया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुझ्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. जिवीत दितल्या तुज्या कुर्सा वरवीं सोडयल्ल्यांक पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तूं देवा बापा सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. बाबा भयणानो, तुमकां सगळ्यांक हांव खुशाल बरीत परब आवडयता. पातकुराच्या नांवान, म्हज्या नांवान हॅपी फिस्ट एवरी वन. हॅपी फिस्ट फादर. देवान तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो आनी तुमकां सगळ्यांक राखची, सांबाळची आनी तुमचे मदें एकपण आनी भावपण वाडो हेच आमचें आवडे. आतां मिस जाल्या उपरांत पुरसांव आसलें म्हूण सांगलां. पुरसांव बायसो
सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. पुरसांग बाय सच्चें कोण वेतात आनी जेजू मोगाच्या आदत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या आदत्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या.
पवित्र कुर्सा आमचे पासत विनोदी कोर Cristan बसायला ते आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा मनशा कुळाची सोडवण करचे खातीर तुझे एकल्या जोडीत पुतान कुर्साचें कोशमरण सोंसचें म्हूण तुजी खोशी जाली आमी ताचो गुट ह्या संवसारांत वळखता ती स्वर्गार सोडवणीचें इनाम जोडूंक पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय So